Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुम्याची जो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. आयच्या नोयनाचो विशय घर चलोवन गराब्याक मोगाचो संतोष. आमचे घरदार आमकां चड मोगाचें देखून जायतो खर्च करून हें घर आमी बांदता. परदेसांत वावर केल्या उपरांत आपल्या गांव घरा पावूंक आमी वाट पळोवन रावता. पूण घर गिरेस्तकाय आसून जायते फावट घरान सूख मेळना. देवाचो आशिर्वाद आसल्यारूच तें घर आमकां सुखाचो आनी विसवाचो जागो जाता. होच देवाचो आशिर्वाद आमच्या घराचेर आसून तें घर आमच्या घराब्याक मोगाचो संतोष जावंक मागुया आनी संतोषाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसान वांटो घेवया. गोराबो कसो चलोवचो, कोणें चलोवचो, जायते फावटी ह्या प्रश्नाक लागून जायती असोगताय गोराब्यांनी भितर चलली आसा. आपूण व्हडलो म्हूण सगळे दाखोवंक सोदतात आनी दुसऱ्यांक उणेपणान भरतात. असल्या चाली लागून देवाक लागीं आमी काकूत मागुया, कित्याक आमी देवाचेर पातयेवन दर एक गोराबो बांदून हाडलेलो. पूण तो गोराबो देवाचेर पातयेवन चलूंक घोडे जायतीं जाणां आमी चुकल्या. देवाच्या भोगसण्यांक आमी उलो मारुया, एकामेका लागीं मागुया आमकां बक्षी म्हूण. कित्याक गोराब्यांनी जायते फावटी आमी एकामेकाक आमी उणे नोदरेन आमी पळयल्यात आनी पाचारल्यात. जायते फावटी उण्या नोदरेन तांकां लेखल्यात. आयज असल्यान दुसरे आमच्या पातकांचे भोगसणे देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया आनी दूख धरून सगळीं बराबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सोयपतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा पडिनो मुसो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो मुसो अपराध, हो मुसो अपराध, हो मुसो पगड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पडिनो. हे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूं. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवाचोत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शिडी
तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, हे पास्क परबेंत आमचे असोक्तायेक तुवें आमकां गोटायेचें ओकोद दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतली आमकां सुडोवन तुजी कुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं आमकां केलें. तर आमकां तुज्या भुरग्यांच्या देण्यांनी अदीक भर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच स्वर्गार सोपुर्णायेन भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान आब्रामाक म्हळें, तुजो देस, तुजो गोराबो आनी तुजे बापायचे गोरदार सोड आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देसांत वच. हांव तुजे ठावन एक व्हड पोरजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ कोत्तलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापुरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलो. प्रितुमेवेली सोगलीं कुळां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन आब्राम भायर सरलो आनी लोटूय ताचे बरोबर गेलो. आब्राम हारान गांवांतलो भायर सरलो तेन्ना ताका 75 वर्सां आसलीं. आब्राम साराक आपले बायलेक तशेंच लोटाक आपल्या बाच्याक हारानांत सोगली ड्रेसकाय आनी पोरजां जमयलोली तितली घेवन कानांचे वाटेक लागलो आनी थंय पावलो. शिमेच्या पवित्र जाग्यार पोरयान मुणगे मोरेच्या शिंदूर रुखा पोरयान तीं भोंवलीं. त्या काळार त्या गांवांत कानानकार लोक रावतालो. आब्रामाक दिश्टी पडून सर्वेस्परान म्हळें, हो देस हांव तुजे सोस्तीक दितलो. आनी आपणाक दिश्टी पडटलो त्या सर्वेस्पराच्या मानाक आब्रामान एक वेदी बांदली. देवाचें उतर हें.
सर्वीस पोर तुमचे सवे आसूं जुवावा पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडो घालून समाधींत पळय जाल्यार दोवी आंगली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांय वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सुम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकडो. अशें म्हणून तिणें पाट बोडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तें म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारिये. तिणें वळून ताका म्हणलें, राबोनी म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका, हांव आजून बापा सुरशीं चडूंक ना. पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणें सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या बाबा बुडीनो, घर चलोवन घोराब्याक मोगाचो संतोश. आयज विशय घोराब्याचेर. घोराबो कसो चलोवचो हो प्रश्न तुमी सगल्यांनी ताका जबाब दिला. घोराबो चलोवन आनी जायते तरेनी तुमी जायतो वावर करतात. आनी पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या ह्या बरोवपांत अमोरिस लेतिसिये तातूंत तो कशे भाशेन एक घोराबो आसा आनी जावंक जाय ताचो अणभव तो घेवन, संवसारभर अणभव घेवन तो हें बरोवप आमकां बरयता. बिस्पांक, यादनिकांक, फामिलींक ही एक चीट कशी आनी एक डिरेक्शन कशें पाप साहेब फ्रांसीस दिता. आनी हातूंत आमकां जायत्यो वस्तू ताच्या बरोवपांत मेळटात. म्हणजे एक घोराबो कितें, त्या घोराब्या वरवीं देव कितें रावता, पवित्र सभा दर एका घोराब्याक कसली जबाबदारी दिता, हें ताच्या ह्या बरोवपांतल्यान आमकां मेळटा. पूण एक वस्त जेन्ना वाचतालो तेन्ना म्हाका ताची मेवली म्हणल्यार तो म्हणटा, देर इज नो परफेक्ट फॅमिली. देर इज नो परफेक्ट फॅमिली. आनी कोणूच म्हणटा जाल्यार म्हजो घोराबो परफेक्ट जाल्यार तो फट मारता. देर इज नो परफेक्ट हजबंड, नो परफेक्ट वायफ, नो परफेक्ट चिल्ड्रन एंड नो परफेक्ट पेरंट्स. आमी सगळीं चुकता हें पाप साहेब मानून घेता. तरणाट्यां बरोबर जेन्ना उलयता तेन्ना तरणाटे तांची सपनां आसतात. असो असो म्हजो घोराबो जावंक जाय. आनी तांचे लागीं विचारता तेन्ना जायत्यो वस्तू सांगतात. जायतीं ताचीं सपनां तरणाट्यांची. आनी कितें म्हणटात, बरें घर आहल्यार बरो,
आतां भाटाय मागूंक लागलीं. भाट बी सगळें आसूंक जाय, दुडू आसूंक जाय, बरी नोकरी आसूंक जाय. आनी नोकरेंत आनी एक आहा कितें गव्हर्मेंट जॉब आसूंक जाय. तेन्ना मनीस, नाजाल्यार हांव नको कितें तो. घोराबो कसो चलोवचो तरणाट्यांचें इतलें सगोट आसता की एक तरणाट्यान म्हाका म्हणलें ही खबर कोणाक सांगनाका. हो व्हिडिओ आसा तो कोणाक लायव्ह स्ट्रिमींग आमकांच डिलीट ना, कित्याक मागीर हो घेवन सगळ्याक हांवें नांव पिड्यार केलें म्हणटलें. आसूं, ती खबर सांगना. व्हिडिओ चालू आहा न्हू. तर घोराबो कसो चलोवचो. घोराबो चलोवंक जायतीं जाणां म्हणटात दुडू जाय. आयज जायतीं म्हजीं इश्टां आसात जीं म्हाका सांगतात आतां तुका कळचें ना तें एक भुरग्यान कितलो दुडू वयता. नाका आनी भुरगीं नाका. आनी हे भाशेन आमी आमच्या भुरग्यांचेर आनी गोराब्यांचेर कातोर मारल्या. धाकटे गोराबे 1 2 थाट करून दोनूय वयतात भुरगीं. मागीर कितें करतलीं. आदीं बरें आसलें न्हू. फादर सांगतलो रासभर भुरगीं. एक गोराबो सिमनार कशी दिसताली. व्हडलो भाव व्हडली भयण ती जाताली आवय बापूय हेरा भुरग्यांची. आयज 1 2 कोण कोणाक पडना. म्हाका एक चॉकलेट, तुका एक चॉकलेट. खबर घोराबो चलोवंक दुडू जाय काय. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो जाय तें हांव पयशाकारांक वळखता. खूब दुडू आसा पूण काळजान जिवितान गरीब कोण ना. सगळीं उडोवन गेलीं. एकसुरी जिवीत जियेतात. कोण पळोवचो ना. मरता तेन्ना येतात मागीर. सायन मार गे, निमाणें एक कर गे. घोराबो कसो चलोवचो आनी ह्या पाप सायबाच्या बरोवपांत तो एक वस्त म्हणटा आनी तें आयज सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां. पाप साहेब म्हणटा बोगसणें आसूं दी एका गोराब्यांत, संतोष आसूं दी एका गोराब्यांत, कोरी कुशालकाय आसूं दी एका गोराब्यांत. दर एका गोराब्याच्या वांगड्यान दुसऱ्या वांगड्याक ओत्रेकूंक जाय. वी हॅव टू लॉंग फॉर दी अदर. हांव जायते फावटी भुरग्यांक शिकयतना म्हणटा, चायल्ड सायकोलॉजी शिकयता तेन्ना हांव तांकां सांगता, धाकटीं भुरगीं आसात तेन्ना दर एका आवय बापायन हें अणभवलां आसतलें. ल्हान भुरगीं आसतना कसलें एक्टींग करूंक पडटा खूंय भायर सरूंक जाय जाल्यार सोडिनात. रोडटात भुरगीं. मामी वच नाका नाका पांयांक धरून गोडो घालून मागीर भुरगें केन्ना न्हिदता तेन्ना ओगी गुपचूप भायर सरप. हांव भुरग्यांक सांगता हे भाशेन तुमी आसलीं मातशें व्हडलीं जालीं मागीर आवय बापाय लागीं विचारतात केन्ना वयता गे भायर. वच 2 दीस 3 दीस वचाय नाकाच. घोराबो चलोवंक कितें गरजेचें. मोग गरजेचो. मोग. जायतीं जाणां म्हाका सांगतात दुडू जाय भुरगीं आनीक भुरगीं हाडूंक संवसारांत. आनी जायते फावटी आमी उलयतात आनी आमी म्हणटा
मोग पुरो. पुणे आतांच्या काळार फामिलींत वचों ना तें. एवरीथींग इज कॅल्क्युलेटेड. तर गोराब्यांत आमी कितें सोदचें? वॉट डू वी सर्च इन अ फॅमिली? आयज बाप साहेब आमकां हें शिकोवन ही शिकोवन दिता. ह्या उतरांतल्यान आमकां ही शिकोवन दिता. आमी कितें सोदचें आनी हें करूंक एक उदाहरण तुमकां हांव दितां. एक जिवितांत घडलेली घडणी. आमी जेन्ना कॉलेजींत आसले, शिकताले तेन्ना आमची एक इश्टीण गंभीर परिस्थितींत सांपडटा आनी तिचे लागीं एक चूक घडटा घरांत. घरा भायर चूक घडटा आनीक तिका गुंवन येता की म्हज्या मायक आनी पायक आयज हें कळटलें, कितें जालां तें कळटलें. सगळेंच भियेता, चेडूं भियेता. कितें करूं? सगल्यांनी बूद दिली. आनीक आमी गेले क्लासीन. हें चेडूं मागीर नाच. एक दीस जालो, 2 दीस जाले, 3 दीस कॉलेजीन येवंक ना. 4थ्या 5व्या दिसाक येयलें आनी तेन्ना ताणें सांगलें, ब्रदर आमी खंय वचोंक ना, आपूण घरा वचोंकूच ना. कॉलेजींत तावन फर्स्ट लॅक्चराक गेलें आनी मागीर हांव बेश्टें म्हापश्यां बाजारांत भोंवलें. कसलीं चिंतनां येयलीं. कशें म्हूण म्हजें तोंड हांव म्हज्या बापायक दाखयतलीं, म्हज्या आवयक दाखयतलीं, म्हज्या भाव भयणांक दाखयतलीं. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो ताणें सांज जातच आतां आनी खंय रावो? गेलें घरा. पडो तापटां, पडो दिमार. तर घरा वेताना थंय रावन ताणें पळयलें बॉलकावांत पाय आनी माय आसा. भिरांत भितर सरली. आनीक भियेलें. गेट बंद केली. आतां चलचें. चलता पावली दारार. दारा कडेन पावता म्हणल्यार आवयन मारलो टर्न. भितर गेलें आवय. बापायन आवयक कितें तरी सांगलेलें. ताणें पळयलें. आनी मोगाच्या भाव भयणो घरांत भितर सरुनूच, कित्याक तिका पांयच्या दोळ्यांत दोळे घालून पळोवंक जायना जालें. तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो घरांत भितर सरतांच ताणें आयकलें बापूय दार बंद कोत्ता, फिडी घालता. आनी ताणें आपले दोळे बंद केले आनी आतां पडटा म्हणटा पट. कितें काय म्हणल्यार बाय म्हणलें मायन, ये जेवया. ताणें पांयक पयलो. पायन आपल्या धुवेक गोटव्यांक मारली आनी बापूय रोडोंक लागलो. जेवली. आतां आनी एक 4-5 दिसांनी आमकां सांगता हें चेडूं. ते म्हणटा ब्रदर, कसल्याय जिविताच्या दुखांत, चुकींत म्हाका एक वस्त त्या दिसा म्हज्या मायन पायन शिकयलें. आमी खंय वचपाचें, वे वी शूड गो, टू हूम वी शूड गो. असले गोराबे काय आमचे? आयज एक गोरकार आपल्या गोरकांनीक पातयेवन संपूर्ण मोग आपल्या गोरकांनींत पडयता काय? होच मोग एका गोरकारांत दिश्टी पडटा काय? आयज एक आवय बापूय कसो आपली भुरगीं खरेंच तांकां संतोश काय? भुरगीं खरेंच आवय बापायक आशेतात काय? हांव जायते फावटी
जेन्ना विजीट करता ह्यो सगल्यो वस्तू हांव ऑब्जर्व करता पळयतां आनी आयज हांव म्हणटा भुरग्यांक आवय बापायची गरज पासून ना. ज्या दिसा तुमी तांकां सांगत दूड दिवपाचें बंद ती तुमकां सोडून वेतलीं. कित्याक आमी तांकां पातयेवंक आमी तांकां ट्रेन केला भुरग्यांक पातयेवंक वस्तूंचेर. कित्याक भुरग्यांक बापूय जेन्ना कामार सान येता द नॉक एट द डोर और डो बेल तांकां बापूय दिसना. बापायन कितें हाडलां तें दिश्टी पडटा. तो ओत्रेक जाता. आयज खरेंच आमचे संबंद आदे जेन्युइन. एक दीस जाय पडटा मदर्स डे आनी तेन्ना भुरगें कार्ड कोत्तलें आय लव यू म्हणटलें. फुडले ते दीस हें कितें रांदून घालता आमकां, हें कितें जेवण आनी केदो व्हडलो ओकमान. भुरगीं म्हणटात आवय बापाय हांव तुमकां जल्माकूच येवना जाल्यार काय बरें जावपाचें. कित्याक जल्माक हाडलो म्हाका. आनी तशेंच आवय बापूय आपल्या भुरग्यांकूय म्हणटात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी कितें घेवन आमचो घोराबो घेवन फुडें वेता हाचेर आमी लक्ष घालुया. कित्याक जे मापान आमी वोंपता तेंच आमी लुंवतले हांव. तेंच आमी लुंवतले हांव. तेंच आमकां पावतलें. मोबायल दिला खबर. म्हाका भिरांत दिसता त्यो मोटरसायकल्यो व्हडली सोणां ज्यो ह्यो घेवन ब्लेसिंगाक येता तेन्ना मोनांतूच येता सायबा ह्या भुरग्याक सांबाळ. मोन ना जाल्यार पुरो. कित्याक हांव कितल्या तरणाट्यांक भोंवता 21st बर्थडे चावी ड्यूक 7 दिसां भितर मरण. कितें आमी भुरग्यांक दिता. कॅन वी हॅव अ कम्फर्टेबल लायफ. आयज टीव्ही नासतना पळयात एकामेकाक खावन काबार करतलीं. आयज कितलीं झगडीं घोडे टीव्हीक लागून मोबायलाक लागून. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी चिंतूंक जाय आमचो घोराबो चलयता आसतना आर वी गिवींग अ ह्युमन टच टू आवर फॅमिली. जो आमचें जेवण जेयता आसतना ल्हानूच भुरग्यांकूच ल्हानूच जावन तांकां भुरग्यांक शिकयतात मोबायल घे आनी घे घाल जेवण घे घाल सगल्यो वखदां. वेज द पर्सनल टच जे आमच्या आवय बापायन दिल्लो आमच्या शापाय शामायनी दिल्लो. आमकां पळयोवन एकामेकाक पळयोवन आदले घोराबे आसले हांसताले. हांसो आयकूंक येतालो नेबर्सां मदें. आयज टीव्ही आयकूंक येता आनी ताणें व्हडल्यान घातल्यार ते टीव्हीक आनी 2 स्पिकर घालून भोंवतात. खूंय पावला. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमचो घोराबो मोगाचो संतोश कसो करतले हांव आयज हाचेर जण एकल्यान थाराव करचो. पूण एक वस्त आयज आमचे घोराबे इतले पयस गेलेले आसात परत येवंक आमकां जाय तें करचें पडटलें. पूण जालें तें जालें. येता ती पिडगा तरी समजून घेवंक की मोगाचो संतोश जावंक जाय एका घोराब्याचो हेतू. आनी घर चलोवंक आमकां जाय खुशालकाय. आमकां जाय बरें मन बरें काळीज दुडू नाकात. एका 25 वर्साच्या सुवाड्याक आपल्या आवय बापायच्या 3 जाण चेडवां त्या घोराब्याक तांणी थँक्यू म्हणलें आपल्या आवय बापायक. वी थँक यू मामा डाडा. कित्याक लागून यू हॅव नेवर डिपॉझिटेड अ सिंगल रुपी इन आवर बँक अकाउंट.
but you emptied everything from your banks to give us good education, to give us good values. बरें तें आमकां शिकयलें. You have not bought us flats and bungalows. इतलो दुडू आसून पासून हो गोराबो अशें म्हणटा. But you have given us what love is. मोग कितें तें आमकां तुमी समजायलें. थँक यू. खबर मोगाच्या भाव भयणीनो, घर चलोवंक आनी घरांत संतोश हाडूंक आयज आमी जाता तितले प्रयत्न करुया. थोड्यो वस्तू हांव सांगता. थोडोसो वेळ फामिलीचो म्हूण दवरात, सो दॅट यू कॅन प्रे टुगेदर. मागणें बराबर करात आनी मागणें चलता आसतना कांयच नो गॅजेट्स इन द हावस. त्या रुमान नो गॅजेट्स. कोण फोन करूंक सोदता मागीर करूं, नाजाल्यार फाल्यां सकाळीं करूं. एक वेळ दवरात, फॅमिली डे, फॅमिली टायम. त्या फॅमिली टायमान 2 वस्तू बरे भाशेन करात. एक वस्त मागणें करात आनी दुसरी वस्त बाराबर जेयात, बाराबर वाडात एकामेकाक. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्यो 2 वस्तूंनी आमचें जिवीत, आमचे गोराबे कोवेर जातले. विल कन्वर्ट इंटू फॅमिलीज ऑफ लव. नाजाल्यार इतलें वायट आमच्या जिवितांत भितर सरतलें की कुटुंब जावन पावतलो एक ओजें. आनी ह्या ओज्यांतल्यान कोणेच आमकां काडूंक जावचो ना, मुक्त करूंक जावचो ना, कित्याक इतले भितर आमी रोंबलेले आसतले. तर आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, चिंतुया, ल्हान ल्हान पावलां मारुया आमचे गोराबे, सो दॅट एवरी सिंगल इंडिविज्युअल फ्रॉम युअर फॅमिली मे फायंड द बेस्ट इन एवरी फॅमिली मेंबर. एक बापूय कसो, एक आवय कशी, एक भुरगो कसो, एक गोरकार कसो, एक गोरकान कशी. रिइन्वेंट युअर रोल्स इन द फॅमिलीज. आयज हेंच करूंक मागीर देव सायबिणीक आमी फुडें घालुया, कित्याक सायबीण हें सगळें जियेली. जेजूक बऱ्यांतलें बरें तिणें दिलें. भाग्यवंत जुझे बऱ्यांतलें बरें दिलें. भाग्यवंत जुझेन जेजूक आनी मारयेक बऱ्यांतलें बरें दिलें जिविताचें. असलो तांचो गोराबो आमचोय गोराबो जावं म्हूण आयज दोनया देवा लागीं मागुया. अशें जावं. आमची मागणी देवा मुखार दवरुया आनी आमचे गोराबे चलयता आसतना मोग, बोगसणें, बरेपण असले शेगूण आमच्या गोराब्याच्या दर एका वांगड्याचेर ओत म्हूण आमी मागुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी गोरदार नासलोल्यांक आपलो गोवली हुस्को दाखोवन तांकां बिराड मेलोवंक आदार दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभाऱ्यांनी आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी गरीब गोरांक आपल्या गोराब्यांनी संतोशान जियोवंक गरज त्यो सवलत्यो दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. गोर आनी गोराब्याचो संतोश आनी अमोरीस लेतिसियान पवित्र सभेन दिल्ल्यो शिकोवन घेवन दर एक क्रिस्तांवान स्थानोत्तरेचे मायग्रंट्स आनी गोरदार नासलोल्यांचे चुचुरे करून तांकां आसरो दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
आमोरीस लेतिसिया आनी क्रिस्ती गोराब्यांनी मोगाचो संतोष. आमचें दोर एकल्याचें घर देवाच्या उतराचे बुन्यादीचेर बांदलोलें जावं. आमचें घर गोराब्याचो संतोष जावं. देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुजे मुखार आमी घातलेली मागणी आनी जें आमकां कुटुंबांतल्यान पयस व्हरता त्या सगळ्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक आमकां सगळ्यांक तुज्या कृपेन आनी उर्बेन भर हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुतपितार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोणवाडायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी इबाडिना जावच्याक आनी सर्गीचें सूख आमी जोडून पावच्याक तूंच आमकां राख आनी सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका वाखाणूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. तोच तो दुलोप निरोपरांदी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत.
पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good por gotoya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसिस्को आमच्या पाप सेवक, फिलीप नेर आमच्या बिस्व सेवक आनी सगळे याज्ञीक वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडेक मुखामार पड्यान पाप कर. आमा समेस्तांची करीत भाशेन आयज नव्यान भेटयता आपोलिनार्य आनी श्रीजल जीवन ह्या दोनूय कुटुंबांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिचो पोती भाग्योन सुजे भाग्योन धर्म दोता आनी सर्व फाडी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटत. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमचे गोराबे आमच्या गोराब्यांत कितें गरजेचें तें आमी सगल्यांनी स्थापूंक जेजून आमकां आपलीच वाट शिकयल्या, एक क्रिस्ती जिवीत शिकयला. आयज हेंच करूंक आमच्या गोराब्यांनी आमी सगल्यांनी फुडाकार घेवंक आमकां दोनया देवाचो आशिर्वाद आमच्या गोराब्यांचेर आनी मजत आमच्या गोराब्यांक मागून सगळीं बराबर जेजूच्या ह्या प्रार्थनांत वांटो घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. क्रिस्ताची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
हो जेसू जो आमकां आमचे गोराबे मोगाचे करूंक आमकां सगल्यांक उलो मारता. ह्या ताच्या जेवणांतल्यान तो आमकां बोड दिता आमचे गोराबे मोगाचे थेबे करूंक. ह्या ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. प्रार्थुया. सोरपोतपेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, पवित्र स्नानांत एक ओमोलीक देणें तुवें आमकां फावो केलें. तुजींच भुरगीं आमकां करून तुजो माये मोग आमकां चाखूंक दिलोय. तर आतां आमचीं काळजां स्वर्गार तुजें सूख भोगूंक तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सोरपोतपेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळोवकार जय जय सर्वेस्परात.
Mãe de Deus, saibidi amche pasot vinotiko. प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें भाग्यवंत मारयेचें आंकवारपण फोडादी करून मनशा कुडाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिलें. तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मोदें आयलो. तर तिचे माये मोगाचे विणवणेन दोरेखा मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं क्रिस्त आमच्या सोम्या पोरबी. देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे थाय. आमेन.